प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सुंक्रार आनी आयचें शुवर्तमान जावन आसा लुकाचो 12वो विस्वोर वोड 54 ते 59 पर्यंत. Luke chapter 12 verses 54 to 59. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. ताणें लोकांक आनीकूय म्हणलें, हुस्तूम तीर्थावन एक खूब चोडोन मांडटा तें पळोवन तुमी रोखडीच पावस येता म्हणटात आनी तशेंच घडटा. आनी दोखी थावन वारें मारतोच तुमी म्हणटात, बरीच गरमी जातली आनी तशेंच घडटा. अरे दोंग्यानो, रितुमीचें आनी मोडबाचें तोंड कशें पारकुचें तें तुमी जाणो. हो काळ पारकूंक तुमचे लागीं कशें जायना तर? तुज्या वाद्या कडेन कबलात कोर. नीत सारकें कितें तें तुमचीच तुमी कित्याक थारायनात? तुज्या वाद्या बरोबर उदी खऱ्याशी वेता आसतना तुमचो तोंटो सोपोवंक वाटेरूच जाता तितलें कोर. नाजाल्यार ती तुका नितीदाराशी ओडून व्हरतीत आनी नितीदार तुका कोसबाच्या हातान दियीत आनी कोसब तुका बुणकुणीन घालीत. हांव तुका सांगतां, तुजो निमाणो लेपटोन तुवें फारीक करिसोर थंयसरली तुका सुटका मेळची ना. प्रितीच्या बाबणीनो, आयज जें शुवर्तमान आमी वाचलां तातूंत जेजू कशे भाशेन आमी काळ पारकूंक जाय तो आमकां ताजे वयर शिकोवन दिता. आनी बाबणीनो, आमी सगळीं जाणो की जेन्ना पावस पडपाचो आसा, वाडोर येता, कुपां काळी जातात आनी वारें मारता आनी तेज्या बरान तो पावस कोमेस जाता. आमी जाणो आतां आमी ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान हा, आतां पावस पडना, आतां वयर पळयत जाल्यार आमकां पोवन आमकां काळ पारकूंक जाता. आनी जेजू आयज कितें म्हणटा? तो म्हणटा तुमी मनशां जीं हें तुमी वयर पडोवन अस्तमितान कुपां पडोवन तुमकां कळटा, आमकां कळटा कशे भाशेन हें वादळ येतलें, कशे भाशेन आमकां ही सजमणी मेवतली वाऱ्याची वो आमच्या म्हणजे जें घडटा तें. तो म्हणटा तूं आमकां ही सजमणी मेळटा जाल्यार तो म्हणटा कशे भाशेन ह्या वेळार जी घडणी घडटा आमकां कळना. तो आमकां ढोंगी म्हणटा. तो म्हणटा तुमी पारकूंक जाणो कितें ह्या वेळार आतां ऑक्टोबराचो म्हयनो, पावसाचो म्हयनो, थंडीचो म्हयनो, हो काळ आमकां पारकूंक जाता. पूण आमच्या जिवितांत कितें घडण्यो घडटा, कितल्यो वस्तू घडटा, कितले आमचे बदलाव जाला हांगा, ते आमकां पारकूंक जायना. आमच्यान पारकूंक जायना की आतां जेजूचो परतून येवपाचो वेळ जाला म्हणून. कित्याक आमकां पारकूंक जायना भाव भयणीनो? कित्याक आमची चोत्राय हा फकत ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर. आमी आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर धरिना. आनी जेन्ना आमी देवाचें उतर नोको, आमी तेजे उतराचेर चोत्राय धरिना, कितें उतरान सांगलां, तर आमकां हो काळ पारकूंक जावचो ना. भाव भयणीनो, आतां आमच्या गोंयांत, आमच्या देशांत खूब धुमाळो चलता. क्रिस्तांवांचो खूब धुमाळो चलता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना धुमाळो चलता आमी कितें करता? आमी भिरांतीन आसता. थोडो लोक जो आसा व्हडल्यान मोर्चा काडटा, स्ट्रायक काडटा, हें करता, तें करता, दुसऱ्यांक सांगूंक सोदता की आमचो धुमाळो जाता म्हणून. पूण आमी देवाचें उतर आयकत जाल्यार, आमी देवाच्या उतरान रिगून रावत जाल्यार, त्या देवाच्या उतरान कितें सांगलां तें आमी ती सजमणी आमकां मेळत जाल्यार आमकां कळोन येतलें की हो जो धुमाळो घडटा, हो धुमाळो घडपाचो आसा. जेजून आमकां सांगलां जेन्ना तो येवपाचो आसा तेन्ना हो धुमाळो घडटलो. आमकां लोक बोणकुणीन घालतलो, आमकां त्रासान उडयतलो, आमचेर आड उलयतलो. आनी ह्यो सगल्यो वस्तू घडोंक जाय कित्याक देवाक जाय कोण खरो भावार्थी, कोण खरो भावार्थी, कोण ताच्या उतराचेर भावार्थ जाता, कोण ताजें उतर शिकता, कोण ताजें उतर पाळटा. ना तर भाव भयणीनो, आमी फकत धर्म करता. आमी सामके चॅम्पियन मागणे करपाक. तेर्स केलो,
मिसाक गेली, नोवेना केली, फेस्तां केली, लदाई केली, हे सगळें केलें आनी आमी समजता की आमी क्रिस्तांव म्हणून. पूण देवाचें उतर आमी नको जाल्यार कशे भाशेन आमी हो काळ पारकूंक आमकां जातलो, कशे भाशेन आमी तयारी करतले, कशे भाशेन जेजू जो परतून येवपाचो आसा ताणें आमकां सांगलां तो येवच्या आदीं हे सगल्यो वस्तू घडटल्यो आनी सगल्यो ज्यो वस्तू घडटा त्या वेळार ह्यो सगल्यो पवित्र पुस्तकाचेर बरोवन आमकां दिल्यात. पूण कोण तिचोर वाचूंक सोदिना. आमी फकत शांतीचे मागणे करता. आमी मागणे करता, सायबा ह्या संवसारांत जी शांती हाड, हो दुमाळो पयस कर. सायबा आमच्या घरान आमकां बरे भाशेन सावधीन आनी आमकां बरी शांतीन रावपाक तूं आमकां दी. आमी ह्या संवसारांत शासनाच्या शासनाक रावपाक येयल्या. आमी शासनाचें सूख आमी जेजू बरोबर भोगूंक जाय जाल्यार भाव भयणीनो आमकां जाय ताच्या उतराची सोजमणी. आमकां जाय ताचें उतर जें ताणें सांगलां आमकां तें आमकां काळ पारकूंक, आमच्या मनाची नडसडणी करूंक, जेजूक आमचो सोमी देव मानून तें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत पाडूंक, तें दिसपट्ट्या जिवितांत पाडूंक एक जैतिवंत जिवीत जियोंक, तेजे उपरांत ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक. पूण आमी आमकांच विचारली आमी कितें करता. आमी फकत मागणे करता, सकाळींचें, दनपारचें, रातचें, आयताराचें मीस आनी तेजे उपरांत आमी समजता आमी क्रिस्तांव म्हणून. भाव भयणीनो हें सगळें केलां म्हणून आमी क्रिस्तांव न्हय. आमी क्रिस्तांव जाता जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, तें उतर आमी पाळटा, तें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितान एक पाडून एक जैतिवंत जिवीत जियेता आनी बरी खबर दुसऱ्यांक दिता. धुमाळो येत आमकां ती नाकारीत जाल्या, पूण आमी जें सांगलां आमकां जेजून हें आपलें राज परगट करपाक, हें आमी करीत जाल्यार आमी दुसऱ्यांकूय तयार करता. तर आयज भाव भयणीनो जेजू आमकां विचारता आमी काळ पारकूंक जाणो. आयज जेन्ना हें उतर आमी आयकता आमी उतरान रिगून रावया. हें उतर जें देवाचें उतर आमकां सांगता की जो काळ आमी आसा हो काळ जावन आसा शेवटचो काळ. आमी फकत खूब जाणां आमी नातालांक तयार करतलीं. फुडल्या म्हयन्याक आदवेंताचो वेळ कोमेस जातलो. लोक रितीराग वेतलो, लोक आपल्या घराचें पेंटींग करतलो, लोक नेवऱ्यो करतलो, केक करतलो, खूब वस्तू करतलो. पूण आमच्या ओटम्याची तयारी आमी करता काय? हो फकत आदवेंताच्या वेळार हो पास्काच्या वेळार आमी तयारी करता, हो आमी दिसपट्ट्या जिवितान देवाच्या उतरान रिगून आमी तयारी करता काय? हो काळ जो जेजू आमकां पारकूंक सांगूंक सोदता, हो काळ पारकूंक जाय जाल्यार आयजतान आमी देवाचें उतर उक्तें करुया, तें उतर वाचुया, तेजेर नियाळ करुया आनी त्या उतरा प्रमाणे चलोन दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक पट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.